हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आय एम एट होम. आज तुमचे बरोबर हांव म्हाजे थोडे थॉट्स शेअर करपाक सोदता, ते म्हणजे अबाउट होप्स अँड ड्रीम्स. आमी पळोवया की हे कित्याक इम्पॉर्टंट आसा ते. तर आजकालच्या जगान अशें चल्लां की सगळें स्कॅरी जालां, अनसर्टन जालां, केन्नाय खंय कितें जाता. तर आमी हेच्या बद्दल उलोवया. तर तुमी म्हाज्या बरोबर व्हिडिओ सोंपसर रावा. आयज आमी ज्या जगान रावता थंय पळयत थंय बॅड न्यूजूच आयकूं येता. प्रायजीस सगळ्या गोष्टीचे वाडतच चल्ल्या. जॉब मेळपाक सुद्दां व्हेरी डिफिकल्ट जाला. जायते प्लेसीस म्हणजे जगांनी वॉर चालू आसा. अशें दिसता की सगळेच कडेन प्रॉब्लम आसा आनी हेका सपोर्ट करता ते म्हणजे आमचे सोशल मिडिया आनी न्यूज. म्हणून लायफान आमी फक्त बॅड गोष्टीचेरूच फोकस करपाक जाय आनी कांय ना. जर ना, लायफान हेच्या पेक्षाय आनी खुबश्यो गोष्टी आसा तेजेर आमी फोकस करूं शकता. तर हांगर काम येता तो म्हणजे पॉवर ऑफ होप. होप म्हणजे आशा. मनशाक फुडें घेवन वयता ती म्हणजे तेजी आशा. केन्ना 0.01% सुद्दां चान्स आसता सक्सेसाचेर, पूण आमी ते फुडें वचत रावता. तुमी पळयात फ्रिडम फायटर, मागीर सायंटिस्ट, हेंचे कडेन होप्स आसले फॉर बेटर टुमारो आनी ते फुडें वचत रावताले. फेल जाले तरी कितें परत करीत रावताले. फ्रिडम फायटर सुद्दां नव्या दिसाची वाट पळयताले. हेका म्हणटा होप. तर होप हो आमचो सगळ्यात इम्पॉर्टंट पॉवर आसा लायफ फुडें सरपाक आनी ते घेवन आमी अशेंच फुडें चलपाक जाय. आजू बाजू कितलेंय वायट चल्लेलें आसा, पूण आमची सपनां आमकां वाचयता. आमी जी सपनां पळयल्ली आसा ती उगडास येयलो जाल्यार आमकां काम करपाक एक ताकदशी येता. तुमकां उगडास आसा जेन्ना तुमी यंग आसले तेन्ना तुमी सपनां पळयल्ली आसतली बऱ्या घराची, जग भोंवपाची, बऱ्या फ्युचराची, बऱ्या जॉबाची. आनी ते सपनां आमकां ताकद दिताले आनी काम करून फुडें वचपाची. तर कितलेय प्रॉब्लम येयले तर आमी आमची सपनां आमकां फुडें वचपाक स्ट्रेंथ दिता. अशेंच फुडें चलत रावपाचें, एकामेकाक हेल्प करीत रावपाचें, आशा धरीत रावपाची आनी सपनां पळयत रावपाची. सो फ्रेंड्स, प्रॉब्लम केदेंय व्हडलें आसूं दी, आशा सोडपाची ना. आनी चान्स कितलोय धाकटो आसूं दी, आपली सपनां सोडपाची ना. तर सपनां सोडपाची ना, आशा धरत रावपाचें आनी फुडें चलत रावपाचें. जर तुमकां हो म्हाजो व्हिडिओ मोटिवेशनल दिसला, मातशी आशा निर्माण जाल्या, तर तुमी हो व्हिडिओ शेअर करा, लायक करा आनी सबस्क्रायब करा. परत मेळुया नवीन पॉझिटिव्ह टॉक घेवन. तोपर्यंत देव बरें करूं.